आता आमी सद्याक नेवरा आमच्या गांवांत आसा आनी नेवरा गांवचे दिप्ती बोलवयकर हांकां क्ले मिक्सिंग मशीन जी गणपती आर्टिस्ट आसा हांगा बरे पैकी आमचे गणपती करतात ती आनी तेंची फॅमिली मेळोन तांकां हे क्ले मिक्सिंग मशीन दिवपाक येयल्ले आसा. आमच्या वांगडा आमचे झेड पी सदस्य तृप्ती बकाल सेंट लॉरन्स मतदारसंघाचे, तशेंच झेड पी सदस्य आमचे एस्पेरन्सा ब्रेगांजा सांताक्रूज मतदारसंघाचे वांगडा आसा. आनी आमची वलवयकर फॅमिली ते कुटुंब आसा. कांय कारणाक लागून दिप्ती वळवयकर सद्याक ना, ती मातशी आउट ऑफ स्टेशन आसा. पण हें जें काम आसा ती आनी तेंची जी फॅमिली आसा हे फॅमिली करता. गणपती बरे भशेन खुबशे गणपती हांगा ते तयार करता आनी आयज तेंचें काम चालूच आसा. आयज हें मशीन दिवपाचो एक कारण म्हटल्यार जे आमचे एंटरप्रिनर्स आसा, एंटरप्रिनर्सांक फुडें एक पावल मारपाक लागून जावं फास्ट तेंचें जें काम आसा, जावं गणपती तयार करपाचें काम आसा, जावं माती कालोवपाचें काम, तें खूब गरजेचें आसता. आनी माती कालोवन तांकां फास्ट समज गावली नाल्यार ते आनीक गणपती तयार करपाक शकतले, कित्याक आतां चवथ लागीं पावल्ली आसा. जाता तितल्या बेगीन तेंचे कामाक हांगा हातभार लागतलो म्हणून आमी हे क्ले मिक्सिंग मशीन जें आसा तें आयज डिस्ट्रिब्यूट करता अंडर हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत हें मागलेलें आसा. सो तेंचो जो रिक्वेस्ट आसलो तो रिक्वेस्ट आयज आमी साकार केल्लो आसा. आनी आमचो देविदास तेंचो हजबंड जो आसा वलवयकर, तशेंच तेंचे सुपुत्र दिपराज हेय आमच्या वांगडा आसा. हांव दिपराजा कडेन विचारपाक सोदता की तुमी आतां हांगा हें गणपती करता ताका कितलीं वर्सां सुमार जालीं? जाल्यार आमी कोविडाच्यान एकदां कोवीड आशिल्लो पळय तेन्नाच्यान मागीर आमी चिंतलें की बेश्टें स्टार्ट करया म्हणून. सो जालीं 4 वर्सां जालीं. हय. हय. सो 4 वर्सां जालीं तुमी आतां फॅमिली तुमी सगळीं मेळोन हय, सो फॅमिली मेळून करता. आनी सगळे एकटे रावन हय, सगळ्यांक आमची कोण कोण आसा तेंकां सगळे एकठांय सगळे एकठांय करून रावन. कजन्स आमी. हय. सो हेका तुमकां करता आसतना तुमकां बरी उमेद जाता न्हू? हय, गणपती पयलीं तसो आनंद येता आनंद चवथीचो. येता. हय. आमकां दाखोवंक शकतले तुमी? हय. मिक्सिंग बीन करून सध्या हें चालू केल्लें आसा आनी थोडे गणपती ऑलरेडी अर्दे जाल्ले आसा हें दिसता आमकां. व्हडलो गणपती व्हडलो हय, वो अंदाजान 4.5 फूट. 4.5 फूट जातले. बरो हें केल्लो आसा. अशें कितले गणपती सुमार करता तुमी? दिसान आमचे गेल्या वर्सा आमी अंदाजान 80 गेलेले, ह्या वर्सा अंदाजान 100 जातले. 100 सुमार जातले ह्या वर्सा. हांगाच करता तुमी? हय, हांगाच करता. हांगा आसा आनी थोडे भितर दवरलेले भितर आसा. दवरलेले. हांगा जे आमी व्हडले व्हडले जे 3.5 फुटाचे वयले आसा हय. ते आमी हांगा करता, कित्याक मागीर ते उखलपाक व्हरपाक त्रास जाता त्रास मोठ्या जाता. कारणान. आतां व्हडले कितले सुमार करता म्हटल्यार 3.5 फिटाचे 3 फिटाचे? 3 फूट ते 5.5 फूट सुद्दां आमी अंदाजान एक 10-15 सुमार करता. 10-15 सुमार करता. हय. आनी हे 10-15 म्हटल्यार तुमकां बुकींग येता त्या प्रमाणे तुमी करता? हय, आमी कितें करता, समज 3 फुटाचो वयलो जो गणपती आसता पळय तो आमी बुकिंगूच घेता. कित्याक त्या जड आसता, तितून मागीर मॅन पॉवर खूब लागता. सो तेका लागून आमी प्री ऑर्डर्सूच घेता. प्री ऑर्डर सुद्दां घेता. हय. आनी बाकीचे सगळे बाकीचे म्हटल्यार आमी 80 सुमार तुमचे ल्हान गणपती? ल्हान आसता. हय, हय, ते बी 80-85 2.5 फूट. हय, ह्या सायडीन चडशे 2.5 फूट ते 2 फुटाचे चड वयता. चड वयता. पण आतां एक गणपती तयार करतना तुमकां अंदाजान कितलो टायम असो वयता एक गणपती? समज तूं मोल्डाच्यान काडटा जाल्यार तुका एक दीस सुमार मोल्डाक वयता. हय. मोल्ड भरता, मागीर तो काडटा साचो हो मोल्डाचो. हय. सो तेजो साचो बोवत आसा, सो तो डायरेक्ट एका दिसान येता. एका दिसान येता. हय, मागीर आमी एकाच दीस जावन तिका मातसो वळगोवपाक दवरचो पडटा, कित्याक डायरेक्ट काम करीत जाल्यार ती ओली उरता. ओली उरून तितून फिनिशींग येना. सो एक दीस वळगतकीर मागीर दुसरे दीस आमी काम करता, तिका हात सोड कितें लायता ती फिनिशींग. अदमासान 2 दीस लागता. 2 दिसांत? एक 2 ते 2.5 फुटाचो. एक 2 ते 2.5 फुटाचो 2 दीस लागता? हय, 2 दीस वयता. ओके. आनी अशेंच सगळेंच करतले म्हटल्यार तुमकां कितलो फूल केक कंप्लीट जाता म्हटल्यार? कितें अशें कितलो टायम वयता सगळे कंप्लीट 100 गणपती समज? 100 आमी आतां जाले 2 म्हयने जाले फाटी स्टार्ट केल्या. हो आमचो तिसरो म्हयनो. 4 म्हयने अशे 4 म्हयने सुमार आमकां तुमकां डेडिकेटेड रावचें पडटा काम करीत. आनी आतां हे गणपती आसा पळय, आतां हांगातलेच लागींतलेच घेता पयसले पयसले तुमकां येता? आमचे गांवचे आसा, प्लस त्या सायडीन पेडण्या त्या सायडीन आसा, ह्या सायडीन मडगांव सुद्दां आसा आनी त्या सायडीन फोंड्या सुद्दां पावता. पण सुद्दां तुमकां पयस पासून पयसले जे कोण जे ऑर्डर येता त्या हय. भशेन घेता. ओके. आनी पेंटींग बीन सगळें तुमीच करता? हय. सो लास्ट तुमचो पेंटींग काम आसता? हय, लास्टाक मागीर आतां पेंटिंगाचें काम स्टार्ट जाता. पेंटिंगाक अंदाजान कितले दीस वयता? आमी आतां वता आमचो संडे येता फाल्यां परवाच्या आमी प्रायमराक सगळ्याक प्रायमराक चालू करता. हय. हय. सो तुमचे घरच्यात तुमी पेंटींग बीन सगळें तुमीच करता? हय, आमची गरजेच करता. म्हणजे तुमी थोडे जाण कितें करता की
गणपतीचो मोल्ड आसलो जाल्यार पेंटिंग दुसरी करता अशें आसता. ना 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 आमी चिंतता की जाता तितले आमीच जितले करपाचे जे आमचे कोण आसा तेंकां हे करपाचे. म्हणजे तुमकां आतां हे कशें येयलें म्हणजे तुमचे भितर कशें येयलें की हें करपाचें म्हणून गणपतीचें? कोविड एक सायडीन दिसता की थोड्यांक असो त्रासी जाल्ले. म्हाका दिसता की कोविड येवन म्हाका दिसलें की खंय तरी आतां कितें तरी करुया. सगळे लोक बेकार आशिल्ले. सो आमचेच एक रिलेटीव आसा मोळीचे ती म्हणली तूं फ्री आसा यो म्हणून गणपती करपाक. सो थंय येयलो तेंचे एक वर्स तेंच्यान काम केलें. सो काम करून अंदाज येयलो कशें कितें करता कशें कितें आनी ल्हानपणाच्यान आवड आसली गणपतीची सगळ्यांक आसता. सो तेंच्यान स्टार्ट जाली. आम्ही ल्हान गणपती करता सो ती ल्हानपणाची आवड तुवें कन्वर्ट केली एक गूड ऑपॉर्च्युनिटी. व्हेरी गुड. सो हो आमचो दिपराजन न्हू आमी पळयलें की गणपती कशे पद्दतीन ते करता आनी कशे ते फुडें व्हरता आनी तेंची फॅमिली मेळोन एक बरो तेंच्यांनी उद्योग सुरवात केल्लो आसा की आख्खे फॅमिली मेळोन एकटे जावन हे गणपतीचे वेवसाय जो आसा तो करता आनी आमच्या नेवरा गांवांत एक प्रावड फिलींग आमकांय जाता की आमच्याच गांवचो भुरगो जो आसा आनी तेंची फॅमिली जी आसा ती एकजूट रावन हें काम फुडें व्हरता आनी तांकां खूब कडल्यान तांकां रिक्वेस्ट येता हेजे फुडें आनीक वाडचो म्हणून हें जाता. आतां एकूच तुका लास्ट प्रश्न म्हटल्यार हें आतां आमी सद्याक मशीन दिल्लें आसा त्या मशिनाचो तुका कितलो असो फायदो जातलो? खूब म्हणल्यार खूब. कितें जाता मेन म्हणल्यार जितली बरी माती कालयल्ली आसा न्हू तितल्या बऱ्या प्रमाणान तिची फिनिशींग वा तेचे जे कितें काम आसता पळय तें बऱ्या भशेन जाता. सो कालोवप म्हणल्यार ते अशें सोंपी गजाल न्हू. ते हाडची पडटा ते पांयांनी आतां काजू मळटा सो तसोच काजू मळटा तसोच प्रोसेस. पांयांनी एकदां ओली करची पडटा ती भायर दवरली आसता ती हाडून तितून फुगत घाल ती बरी मोळपाक जाय. मोळटा म्हटल्यार आमचे पांय बीन दुखता. मशिनान बरें येतले. मशिनान बरें. सो तुमचें म्हणणें की मशिनान तुमकां आनीक फासत. सो आमच्या दिपराज वलवयकर आनी तेंच्या फॅमिलीन आमकां बरे तरेन हें सांगलेलें आसा. सो तांकां बेस्ट ऑफ लक तुमकां की आनी अशेंच बरे तरेन करचें आनी आमच्या गांवचें नांव वयर काडचें आनी एक आर्टिस्ट म्हणून दिपराज जावं तेंची फॅमिली दिप्ती वलवयकर तेंची मम्मी ती बरे तरेन आयज खूब अशें काम हांगा करता कित्याक ते करपाक सादे गोश्ट न्हू कित्याक तांकां डेडिकेशन दीस रात एकादले रात तुमकां खूब लेट बीन न्हिदचें पडटा आसतलें कित्याक डे नायट करचें पडटा आनी एक तोय बरे पैकीचो आर्टिस्ट आनी तेणेनूय खुबशे आपणाच्या थ्रू जाता तितले बरे तो प्रयत्न करता. सो तुमकां बेस्ट ऑफ लक आनी अशेंच तुमी फुडें व्हरचें आनी आमचें नांव वयर करचें. देव बरें करचें. तृप्ती तूं एक दोन पयलीं सद्याक म्हणल्यार आमचे MLA हांव खरें देव बरें करूं म्हणटा की आमचे जो नितेश आसा भुरगो जो गणपती हांगा तयार करता आनी तेणें ताका सांगलें आपल्याची गरज कितें आसा ती की एक आपूण गणपती करता आनी ती जेन्ना आतां तुमकां सांगले प्रमाणे जेन्ना गणपती करता ताका त्रास खूब आसता सेल्फ हें करपाक. पण ताणें आमच्या MLAक सांगलें केलें आनी MLAन आमचे फाटीं फुडें चिंतना आसतना ताका मशीन प्रोवायड केलें जेणे करून तो 2 गणपती जाता थंय 2 दिसा हितून बेगिनतली बेगीन गणपती करूंक शकता. आनी जितल्यो म्हणजे एक वेळ ताका तितून भितर कितें कमाई आसता जावं तेजो टॅलंटूय ताका लोकां खातीर दाखोवपाक मेळटा आनी जेणे करून लोक आपले एक पसंदीचेचे जाय तशे डिझायनचे गणपती ताजे म्हऱ्यान हाडूंक शकता जेणे करून तो मिशिनाच्या हितून हेल्प घेवन जाता तितले आनीक चड गणपती करूंक शकता अशें म्हणून. तशेंच हांव तुका बेस्ट ऑफ लक म्हणटा आनी आमच्या सराक MLAक हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता. थँक्यू. स्पेशल तुमी मागून हाडटा? हय ती न्हू ते हेचे आमचे ते खंयतरी एका दिसात काडटा. सो तिंका सांगून प्री ऑर्डर दिवन ती माती हे करची. ओके ओके. सो प्री ऑर्डर दिले म्हणटकूच तुमकां मेळटा? हय तो एक विकाचो असो गॅप आसता त्या विकान जितली तुजे कडेन जातली काडपाची तेज्या फुडें मागीर ती दुसरी माती हाडून निरून डंप करता. सो ते वर्सान मागीर तेंच्यान काडटा. ओके ओके. सो मागीर ती तुमी पयलूच ऑर्डर दिता म्हणजे ऑर्डर केन्ना दिता तुमी अंदाजान? आमी अंदाजान ही आतां आमी समर सिजनान हाडून दवरली. समरान. हय कित्याक एकदां पावस पडलो पयलो पावस पडलो की मागीर थंय देवपाक गावना. ती एक तिचो पर्टिक्युलर एक शेताची कितें ती माती आसा थंयच्यान ती काडटा. सो तुमकां सगळें प्री शेड्यूल करचें पडटा अशें न्हू की बाबा तुमी लास्टाक येतले 2 म्हयन्या भितर आमी करतले तशें ना. तुमकां पयलूच 107 म्हयन्या पयलीं तुमकां सगळें प्री शेड्यूल करून सगळें टायमली करचें पडटा. हय आनी ती स्पेसिफीक थोड्याच जाग्याचेर गावता गोंयान अशें न्हू की खंयची माती उखल्ली की सो ही माती बरी आसा बिचोलीची? हय ही माती घट घट. सो ती अशी बेगीन अशी आवळना वा तशें कितें जायना. सो तुमकां बरी पडटा. हय बरी. बरें. थँक्यू. बरें.